तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस दिवं. मोगाच्या भावा भयणीनो, दुसऱ्या वातिकन महासभेच्या साक्रोसांक्तुम कोन्चिलियम म्हणल्यार दस्तावेजाचेर आमी नदर मारून आसा. फाटल्या 3 हप्त्यांतावन ह्या दस्तावेजाचेर इल्लें शिकाप हांव तुमकां दिवन आसा. गेल्या त्या हप्त्यांत लितुर्जीच्या सुदारणेक आनी वाडावळेक मुळावी तत्वां आनी प्रत्येक सावन वेवहारीक तत्वांचेर आमी नदर मारलें आसा. आज साक्रोसांक्तुम कोन्चिलियम ह्या दस्तावेजाच्या दुसऱ्या पाठाचेर आमी नदर मारया आनी आयचो विशय जावन आसा येवकरिस्ताचो मिस्तेर. मोगाच्या भावा भयणीनो, येवकरिस्त देवाच्या अपरिमीत मोगाचो घूट जावन आसा. देवान मनशा कुळा पासून केल्लें बरेंपण म्हणल्यार सोडवण ह्या येवकरिस्तांत आटापून आसा. येवकरिस्त जावन आसा पवित्र सभेचें उगम आनी शिखर. येवकरिस्तांत पासकांचो घूट आमकां चाखूंक मेळटा, कित्याक ताच्या कश्टां, मरणां आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं जेजून पासकांचो मिस्तेर आमकां उगडाप केलो. सांगातास त्या गुटाचो सहवांटेली केला. त्या खातीर येवकरिस्तांत आमी भाग घेतना सोडवणेच्या मिस्तेरांतच आमी भाग घेता. पवित्र सभेचो भावार्थ ह्या सोडवणेच्या साक्रामेंतांत गूंड रोंबून आसा. निमाण्या जेवणार आसतना म्हळ्यार ताका पराधीन केल्या त्या राती जेजून पवित्र येवकरिस्त घडलो. दुसऱ्या दिसा मनशा कुळा पासून ताणें मरोंक जाय आसलें आनी तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवंतपणा मारिफात मरणाचेर जैत व्हरूंक जाय आसलें. हो ताच्या मरणां आनी पुनर्जिवंतपणाचो घूट संवसाराच्या अखेर पर्यंत आमी उगडासाक दवरूंक जेजून पवित्र येवकरिस्त घडलो. हें अति मोलादीक दिर्वें आमकां दिवन हें म्हज्या उगडासाक करात म्हणलो कायदो ताणें आमकां दिलो. येवकरिस्त म्हळ्यार ग्रेक भाशेन अर्गां दिवचें आनी हेब्रेव भाशेन आशिर्वाद म्हूण अर्थ. येवकरिस्ता मारिफात जें कितें देवान मनशाक केलां त्या पासून आमी देवाक अर्गां फाटयता. ह्या मारिफात देवाची कृपा आमी मागून घेता. अशें येवकरिस्त एक मागणें, जेवण, संभ्रम आनी बलिदान जावन आसा. येवकरिस्ता मारिफात देवाक आमी अर्गां आनी होगळां दिता. पवित्र सभेंत येवकरिस्त जावन आसा एक मोलादीक साक्रामेंत आनी भावार्थाचो संकेत. ह्या साक्रामेंता मारिफात देवा आनी मनशा मदें आसचो संबंद घट जाता. येवकरिस्त आमकां सर्वांक जेजू बरी जावंक पाठिंबो दिता. जेजू क्रिस्ताच्या सोडवणे वरवीं मनशा कुळाक परत देवाची कृपा लाभल्या. येवकरिस्त सर्गींच्या जेवणाचो मिस्तेर आमकां उगडाप करता. वातिकन महासभेचें फळ जावन आज आमकां येवकरिस्ताच्या लितुर्जींत
सबारन बदलावण पळोवंक मेळटा. युक्रिस्तांत 2 प्रमुख लितुर्जी आनी 3 रीत आसात. मीस आरंभ जाता सुरवेच्या रिती मुखांत्र. ह्या रितींत पवित्र सभा आमकां आमच्या बावतिजमाचो उडास करता. आमी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्वेचे नांवी पविस्नान घेतला. ह्या त्रियेक देवाच्या नांवान आमी मिसाचें बलिदान आरंभ करता. त्या उपरांत ह्या अति उत्तम आनी पवित्र बलिदानांत वांटली जावंक फावो कर म्हूण आमी आमची पातकां वळखून घेता आनी त्या पातकांचें बोगसाणें मागता. जमात प्रार्थने उपरांत देवाच्या उतराचो संभ्रम आरंभ जाता. आदिमगा देवान प्रवादी मारिफात आनी आपल्या पुता जेजू मारिफात मनशा लागीं उलयलें. तीच उतरां देव आज वाचप्या मारिफात आमचे लागीं उलयता. हो देवाच्या उतराचो संभ्रम आमकां देवाचो अपरिमीत मोग उगडापें करता. भावार्थाच्या प्रार्थना मारिफात देवाच्या उतराचो संभ्रम सोंपता. भेटवणेच्या रितींत लोक उंड्या, वायनां आनी उदकाद्वारे तांकांच देवाक भेटयता. उंडो आनी वायन लोकांच्या कश्टांचो आनी हात वावराचो घुर्त वा फळ जावन आसा. युक्रिस्ताच्या लितुर्जींत याजक उंडो आनी वायन कॉन्सेक्राच्या उतरां मारिफात जेजूची कूड आनी रगत जावन बदलता. पवित्रत्वेच्या बळान उंडो आनी वायन जेजूची कूड आनी रगत जाता. जशें उंडो आनी वायन जेजूच्या कुडी रगतान बदलता तशें आमचें जिवीत बदलून दी म्हूण आमी मागता. कुमगाराच्या रितींत जेजूची कूड आनी रगत आमी सेवता आनी ह्या मारिफात जेजूची मिस्तीक कूड आमी जावंक पावता. जशें सबार घोवां खण वांटून एक उंडो करतात आनी सबार द्राक्षेचीं फळां मोडून वायन करतात, त्याच भाशेन आमी वेगवेगळीं जाल्यारय जेजूची कूड सेवचे मारिफात एकच कुडीचे सांदे जाता. आनी अख्रेक याजक जेजूचें मोगाचें, बोगसाणाचें आनी शांतीचें मिसांव ह्या संवसारांत परगट करूंक आमकां धाडटा. मोगाचेनो, सर्व क्रिस्तांवांनी आपलें जिवीत साक्रिफिसाचें जिवीत करूंक पवित्र सभा उलो दिता. जर युक्रिस्ताचो खरो अर्थ आमकां समजना तर सर्गीचें दिर्वें आमी होगडावन घेता. मिसाचें बलिदानांत आमी वांटो घेतना पाप साहेब जुवांव पावल दुसरो हाणें सांगलीं उतरां उडासाक हाडूंक जाय. तो म्हणटा, येवकरिस्त कोणाचेंच आदाय वा स्वत न्हय, बगार तें बावतिस्म काण घेतल्या हर एकल्याचें मोलादीक दिर्वें जावन आसा. ह्या खातीर येवकरिस्त भेटयतना याजकान आनी परजेन पवित्र सभेन दिल्लीं येवकरिस्ताची नियमां खटनीट रितीन पाळूंक जाय. मोगाच्या भावा भयणीनो, येवकरिस्त जेजू क्रिस्तान आमकां दिल्लें अति वर्तें दिर्वें जावन आसा. आमच्या उण्या भावार्था मारिफात हें दिर्वें आमी होगडावन घेवंक नजो. आनी त्या खातीर पवित्र सभेन
येऊ क्रिस्ता विशयांत आमकां दिल्ली सर्व नियमां पाळन आमी बेटोवचे येऊ क्रिस्त अर्थाबरीत आमी करूंक जाय. आनी अशें आमचें जिवीत आमी अर्थाबरीत करयेत. देवाचो आशिर्वाद तुमचेर सदांच आसूं.